येऊच्या सणवारा मका मेळ दानपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सदय नासताना घडाय करी नासताना मेळ म्हाका सुका नासताना येऊच्या सणवारा म्हाका मेळ दानपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सदय नासताना घडाय करी नासताना मेळ म्हाका सुका नासताना एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव वीरा एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव वीरा तामशे तामशे गाल तुझे पुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे सदा न्हीद आदुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे तामशे तामशे गाल तुझे पुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे सदा न्हीद आदुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव वीरा एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव वीरा लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजोलाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावून ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजोलाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावून ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव वीरा एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव वीरा तू नासता जाला हांव
तुझे आंग सूर्या पिशेना गे बाण आबोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना आसतारान फोर्सान म्हज्या रावगे सासनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशेना गे बाण वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बोवलो आबोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशेना गे बाण गोरशा गालार पिकल्यात हांसो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्यात हांसो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो घुंगरू बांदून आयलो पावस आंगणान पडली फुलांची रास आबोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशेना गे बाण आबोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना आसतारान फोर्सान म्हज्या रावगे सासनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशेना गे बाण तू ये तू ये
पहिलो नमन सर्गींच्या देवा बापाक कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्या संदेश उगडास आणि तांचे बसत मागणे हजारासच्या तुमच्या आणि म्हज्या मोगाच्या ह्या जग बाप या फिरकेचे विगार मनादीक बाप पाऊल पिंटो तांकां मोगाचो नमान जमलेल्या सुमेस्तांक या सोबीत सांजेचे या सुवाळ्याचे उल्हास आणि शुभाशय तशेंच नवे वर्स 2018 शुभागेचे संतोषाचे माया मोगाचे शांत समाधानाचे आनीक भाव बांदपणाचे जावं म्हणली आशा आनी ह्या संजेर जमलेल्या तुमकां समेस्ता हांव ह्या संजेचे नमान पटयता आनी म्हणटा लेडीज अँड जेंटलमॅन गुड इवनिंग. आम्ही पाद्रेपण सांगले महात्मा काय सांगले गुड इवनिंग हॅपी न्यू इयर हॅपी न्यू इयर. म्हणजे एक कंडिशन आसा कार्य चलो तुमचे तोंडां सोबीत आसात पण ह्या सोबीत तोंडार जर तर सोबीत हांसो आयलो तर हें कार्य सोबान भोव सोबीत सोंपता. सेक्रेटार्ट ह्या फिरगेजेंत सांजोजेक समर्पण दिल्ल्या ह्या वाड्यांत आमचे मोगाचें कुटाम हांगासर आसा कोटिना गेलें कुटाम आनी ह्या कोटिना गेल्या कुटुंबांत हांवूय एक चली आज सांप्रदायीक रितीन रोसाच्या ह्या कार्याक आयती जाता त्या देखून वयर अंतराळी जेळमिळतात तारां सोबयलेल्या सोबगेच्या मटवांत जमो आसात तुमी सक्कड महाजणां तुमकां सक्कडांक ह्या कुटुंबाच्या नावे हांव बरो येवकार मागता आसतना सांप्रदायीक रितीन होकलेक आनी ताच्या कुटुंबाक बँडानादार आमी हांगासर हाडच्या ह्या संदर्भार देखून उबी रावया आनीक मोगाच्यो ताळयो तांच्या पावलांक सांगात दिवं अशें मागता. मोगाच्या ओळ्यानं कुठे गेले कुटुंबाक एवढे घट्ट ताळी असो आवाज द्या आणि त्याच्यापर्यंत ऐकन बसका स्वीकार करा. लेडीज अँड जेंटलमॅन काइंडली बी सीटेड अँड जस्ट रिलॅक्स. खोटी न गेले कुटाम सुरत कलांतले एक अपूर्बायची फिरगज आमच्या मंगळूर DSCजेंत भोव ना वाडदेक आनी ह्या ना वाडदेक फिरगजेंत एक बरें कुटाम खोटी न गेलें कुटाम. आज हें कुटाम तुमच्या समकार आजच्या ह्या संदर्भार कार्याचो यजमानी आसा हातांत उदकाचो तांबलेर घेवन आसा व्हंकलापण आयिल्लोसो टेन्शन असले बरें दिसता. जस्ट रिलॅक्स कांय ना हें आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन करचें कार्य. आमच्या मोगाचो मॅक्सिम बाब जायतीं वर्सां कातारान ताणें वावर केला लगभग 25 वर्सां म्हूण सांगून म्हाका खबर मेळ्ळ्या. प्रस्तुत तो गांवांत आसता आनीक आपल्या कुटुंबाचें पालन पोशण करन आसा आनी ताका ताच्या जिवितांत सांगात दिल्ली ताचे अर्दे आंगले आज कापड न्हेसोन बगलेन उबी आसा. भुजांक भुजां पावलां पावलां आनी खांदाक खांद ते गोनो हें कुटाम रुता करूंक जायती मिनात तिणें घेतली आसा. त्या देखून मॅक्सिम बाबाक आनी तशेंच फ्लाविया बायक घट्ट मोगाच्यो ताळयो दिवन अभिनंदन पटया. ह्या कुटुंबांतले दुसरे माणिक आसा डेंझील सेंट जोसेफ्स इंजिनियरींग कॉलेज हांगासर मेकॅनिकल इंजिनियरींग करता. सगळ्या प्रसा आज तो संतोशान आसा कित्याक ताका गोत आसा आज ताची लायन क्लियर जाल्या त्या देखून सोबीत तरान आसा आनीक ताकाय आमी बरो फुडार आशेवया ताकाय 2 मोगाच्यो ताळयो आमी दिवया. आनी हायची ओकाल सगळ्यांच्या मोगाची सोबीत दिसता आनीक आज सांप्रदायीक रितीन आमी ताका बेसांव दितले हांव ताका नितळायन दवरतले हांव आनी आंज बडव्याचो सांगात ताका मागतले हांव परवांच्या लग्ना दिसा पर्यंत पूण प्रत्येक तरान पवित्र आत्मो ताचेर आपली बेसांवां खंडीत घालतलो. आनीक डेंझिटा लगभग 2 वर्सां दुबयांत ताणें वावर केलो आसा एकावंटंट जावन ते वावर केलें आनी दुबयांत तुमकां गोत आसा थंयसर इल्लीशी दग चड ह्या दगीच्या वेळार ह्या चेडवाच्या काळजांत मोगाचो उजो पेटलो. आतां पेटलेलो उजो दवरिजे आनीक तो कुटुंबा जिवितांत जळतो सांबाळीचे म्हण सांगून आवय बापाय निर्धार केलो आनी ताका एकलो बरो चलो सोदलो बाजालसो आनी परवांच्या दिसा ताचें पेपेर डुम्म आसा. आनी अशें म्हणटा आसतना ही सरी आमच्या समकार सांप्रदायिक रितीन उबे आसच्या ह्या घडये मोगाच्यो आमी आतां सगळां एका मनान ताका शुभाशय पटया आनी मोगाच्यो ताळयो दिवया. डेंझील म्हजें काम जालें तुमी आपयलां आमकां त्या देखून तूं फुडें सर आनी जमलेल्या समेस्तांक तुमच्या सुत्रांनी बरो येवकार माग. हांगासर हजर आसच्या आमच्या मोगाळ विगर बाब मानेदेक बाब पावल पिंटोक हांव स्वागत करता. तशेंच हांगासर हजर आसच्या सर्वांक तुमकां हांव स्वागत करता. संभ्रमाच्या कार्यांत आनी एक संगत आसा पानपड उदाक आदी म्हाका आमच्या मालगड्यांत हांव देंवन आयली ही दस्तूर आनीक ह्या पानपडीच्या उदकाक 2 अर्थ आसात. एक तुमकां समेस्तांक स्वागत म्हणजे आनी दुसरें
तुम्ही हे कार्य सुदारसून दिजे म्हणचे त्या देखून हे कुटाम आज तशेंच म्हणटा ह्या वाड्याचे गुरकार आसा मानेस्तेन ग्रेट सोज तुम्ही जमलेल्या सोवळ्यांच्या तर्फेन मुखार वसाजे तुम्ही लायक मुखेली ह्या वाड्याचे फुडें सरा आनी ते मानाचे हरिवाण पानपड उदक हातींग या मात्र न्ही आमकां सगळ्यांक दिया नाजाल्यार तें तुज्या कडेन तुमचे लागीं उरतलें. मेस्तांक पाण पडू दाग हे आवाज देव बरें करूं म्हणा घट्ट देवान आमकां बरें करूंक जाय देवान आमकां बरें केलां कित्याक एक भोव अपुरबायेची गजाल हांवें आज पळयली 7 वरां जाता आसतना आमची मालगडी केन्नाय आमोरी सोवें त्या रातीची सुरवात करतली आनी सगळो दीस केल्ल्या वावराक देवाचे आशिर्वाद दिल्ल्याक अर्घां दितली. आजय तशेंच जालां हांगासर ज्युस्त 7 वरार थोडी जाणां आसलीं जाल्यारय आमोरीच्या सगळ्या ह्या कार्याची सुरवात आमी केल्ली आसा. आनीक अशें म्हणटा आसतना हें कार्य हांव तत्कालाक म्हाका एक 2 मिनटां एक इल्लेशें डायवर्ट करूंक सोडा कित्याक आज ह्या कार्याक पयशिल्ल्या बाजाला तावन सोजा गेल्या कुटुंबाचे आयल्या डेंजिता वळलो बसल्या कडेन तावन इशेन तशें पळयता आसतना म्हाका डावट जालो आयल्यांत गी ना गी पळया म्हण आयल्यांत बाय भियो नाका त्या देखून आयलेल्या ह्या नव्या सैऱ्यांक आमी बँडानादान स्वागत म्हणया. मानेस्त रिचर्ड आनीक मानेस्तीन आयरीन सोजाचें कुटाम फरेद बाबा आसा राजेश आनी हें कुटाम बाजाल तावन हांगासर आयला त्या देखून आयलेल्या ह्या मोगाच्या नव्या सैऱ्यांक आमी बँडार स्वागत करतले आमच्या रिवाजे प्रमाणे. बजालघरानो एक पावटी गोवन रावा आमच्या वळ्यांक पुरो तुमकां पळोवंक जाय कोडयाळघरां कशीं आसात म्हणून हळे कोडयाळघरां अशीं आसात तांकां घट्ट ताळयो दिया आनीक बरो येवकार मागोया. आतां संप्रदाय प्रमाणे येजमान आनी येजमानी आनी तशेंच वाड्याचे गुरकान फुडें सरा तांकां मानान आनी मोगान पान पड उदक तांच्या हातांतर करा आनी तांकां बरो येवकार मागा. घेया हे मालगड्यांचे दायज पान पड उदकाचो मान आनी बरो येवकार तुमकां नव्या सैऱ्या. देव बरें करूं. आमी आयल्या उद्देश 2 एक संप्रदाय रितीन मेतेरपण दुसरें आनी ताज्या पयलें सर्गी बापाचें आशिर्वाद आमच्या संगी आमच्या फेरगजेचे सुरतकल फेरगजेचे आनी तशेंच ह्या वाराड्याचे विगारवार मानादी बाप पावल पिंटो आसात. हांवें सांगचें न्हय पूण हांव तांकां वळखता खऱ्यान वळखता. मिसामावरांत ते जायते फामाद जायत्या कार्या सोबणांत आमी सांगाता मेळटा आनीक तांची ती उतरां सुडाळ स्वस्थ आनी देवाचें उतार मोडोवन दिवच्यान भोव फामाद. आज तांच्या मुखेलपणार वड्याच्या गोरकारन आनी जी कोण मागण्या वेदींत आतां हांगासर आमकां मागोवंक कुमो करतात तांणी आतांच फुडें येवन ही मागण्या वेदी आराम करीजे अशें विनंती करता. कशीं आसात मस्त काजारां मस्त रोस मस्त संभ्रम मोगाचे दीस देव बरें करूं. रोमांसान सांगलें बरी वळख आसा म्हळ्यार तुमकां ताणें सांगून आमी शेजारचे ल्हान तावन सांगात आलतार भुरगे जावन आसले आमी तो उडास काडटा खंडीत जावन कुपेपदा भुरगेजेंत आतां तो गुरुपूर आसा थंयसर आसा. देव बरें करूं. एक घडी पर उबे रावया आमी थोड्योच घडयो हांगासर मागण्यांत आमी हो वेळ करसोवच्या खातीर वड्याच्या गुरकान आराम करता. लग्नाच्या आदल्या सांजेर रोसाचो संभ्रम चलोवचो आमच्या संस्कृतीची विशेषता. रोस मालगाड्या जावन आमच्या मंगळूर कोंकणी समाजीन चालू आसचो एक अपुर्बायेचो संप्रदाय. रोसाची सांज लग्नाची तयारेची कुडीच्या आनी अत्मीक नितळेची आनी अंकवारी जिणेक आदेवस मागोवन लग्नाची जिणेक आतुरयेन राखून रावचे तसली. हे रोसाचे कार्यक्रम अर्थाभरीत जावंक देवाच्या सोबदान तें सजोवंक जाय आनी मागण्यान तें नेटोवंक जाय. देखून आमी सोमेस्त फाल्यां रेस्पेराक पुरवां रेस्पेराक आयत जाल्ल्या आमच्या व्हंकले आनी न्हवऱ्यांक आमचे मदें स्वागत करया आनी तिणें फाल्यां स्विकार करच्या लग्ना बेसाचेर
देवाची आशीर्वादा मागया. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दीन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव गीता. हर एक म्हज्या सुख संतोषान सौम्या तुजो आधार मागता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान सौम्या तुजो सांगात सोता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दीन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या मगाच्यान एक घडीभर शांत रावया आमी सगळी. आमकां हात जोडयेत गी वयता आयकना. आमचे हात नम्रतेन जोडया, भक्तीपणान जोडया. देवाचें उतर आयकतना क्रिस्ताक आमी स्विकार करता हें समजोवया. वडांनी ल्हानांनी सगळ्यांनी आमचे हात बरे करून जोडचे. बाबार्थाने उतार एपेसकारांच्या पत्रांत हांव आयकोवचें. एपेसकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. क्रिस्त थंय आमकां लाभलेली आत्मीक देणी. हरसिलो जावं देव आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्त सोय बाप. क्रिस्त सवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींचे सर्व आत्मीक देणे आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. ताचे समोर आमी बागेवन आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यान. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाचीं भुरगीं जायशीं पयलेंच नेमल्यान. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कृपे देण्याच्या महिमेक स्तुती जावची म्हण ताचें योजन. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पतकांचें आमकां बक्षणां मेळ्ळां. आमकां सोडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमच्या वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हण हांव सांगू. आपले सगळे जाणवेन आनी देवाचें उतर हें. देवाचें ओडपकार. मोगाळ भावा भयणीनो, डिंजिटाच्या रोसा संदर्भी एक कुटाम जावन आमी सांगाता मेळ्ळ्या. काणा शहरान लग्नाच्या मटवान असर्या केल्लो जेजू आमचे मोदे आसा म्हणलें समजून ताचे मुखांत आमची मागणी देवा मुखार दवरया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्ना सोबे स्वीकार करच्या जोड्यांक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तुज्या दैवीक मोगान बर म्हण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, डेन्झिटाक तूं कृपेन बर आनी ताची लग्नाची जिणी सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, डेन्झिटाच्या आवय बापयक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सांद्यांक ससनाचो विशय दिव म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, पूर्वा संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुजे कृपेन यशस्वी कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुजे लागीं मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. हरसल्लो जावं देवा आमच्या सर पदवेदार बापा, सर वेळा काळो सुद्दां तूं रचणार तूं जावन आसाय. तुज्या वर्त्या दयेन अदीक वर्ता मोगान तुवें हें नवें वर्स आमच्या हातांत घालाय. परत तुज्या मोगांत आमी वाडच्या खातीर तुजी रचनेंत तुका महिमा आमी दिवच्या खातीर हांगासर हे वरास बवर्तान मोगान आमी स्विकार करता. आनी देवा हे दोळ पर्यंत फाटल्या वर्सांत आमकां राखल्या खातीर तुका हरशीत आसतना फुडल्या वर्सांत कृपे वयर कृपा आशिर्वादावर आशिर्वादा आमचेर वत म्हणून आमी मागता. कित्याक तुवें आमकां रचयल्ल्या त्या उद्देशाक आमी पावच्या खातीर तुजे समोर भगवंतान आमी कथावीण जावच्या खातीर हरसल्लो जावं देवा तुज्या मोगा खातीर प्रत्येक जण कुटुंबा जिणेंत तुजो मोग तूं आमकां लाभयताय. ह्या कुटुंबान तुजो अदीक वर्तो मोग तुवें तांकां प्रत्यक्ष केलाय. हरसल्लो जावं तूं डेन्झिटा खातीर ताका हे कुटुंबाक एक देणे जावन ताच्या आवय बापायक भावांक तुवें दिल्लें, ताच्या कुटुंबादारांक तुवें दिल्लें. आनीक
तसो मोग एकामेकाक बघूंक फावो करतना त्या आवय बापायच्या आनी कुटुंबादारांच्या मोगान वाडोवंक तुवें फावो केलाय. हरसलो जावन तूं ल्हानतावणूच त्या बाबार्थान क्रिस्ती सेगुणांनी वाडोवंक तुवें फावो केलें. हरसलो जावन ताच्या फुडाराच्या वाटेर तुवें आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर बरें शिकप बरो वावर तुवें ताका फावो केल्ल्या खातीर. आनी देवा हें सर बरेंपण ताच्या कुटुंबांतलें ताच्या जिणेंतलें वळखण घेवन आतां ह्या प्रायक पावता आसतना परत तुवें ताका तुज्या मोगाची संपूर्णता लग्न संस्कारान जोडूंक तुवें ताका आपोण दिलाय. लग्न संस्काराक पावत आसतना सांगाती राजेशाक तुवें ताका लाभयलाय. आनी आतां देवा परवांच्या दिसा लग्न संस्कारान ताचें जिवीत राजेशा संगी अर्पूंक ते तयार जाता आसतना ह्या घडये रोसाच्या संभ्रमांत तें आचरण जमलेलें आमी समेस्ता ताचे खातीर तुजी बेसवां आशिर्वादा वयर आशिर्वादां कुरपे वयर कुरपा आमी ताचेर मागता. तुज्या आशिर्वादांच्या कुरपेच्या बळान जें लग्नाचें जिवीत तें स्विकार करता जो बेस तें जोडता त्या बेसांत ताणें तिरासाने जियोंक ताका फावो कर. राजेश संगी समर्पित लग्न जिवीत जियोवच्याक देवा तूं आदार दी आनी तांचें कुटाम तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे सोडयलेलें तें कुटाम जावं दी. सोडवण्याची प्रतीक तें जावं दी. त्या देखून ताचे सवें तूं राव ताका तूं बळवंत कर. कुटुंबाचे हर खायदे तांणी समजोवच्याक आदार दी. तुजें सवें एकवटलेलें तें जावं निरंतरी तांच्या कुटुंबा जिवितांत आनी ताच्या कुटुंबांत असलो संतोश दादोसकाय जोडटना फुडाराच्या वाटेर कितें ताका वावरान जाय हर एक बरी देणी ताका तूं ताका आनी ताच्या पतीक राजेशाक तूं लाभय. मोरये आमचे माये कुटुंबाचे आदर्श तूं राणी तूं जावन आसाय. हें वरस आमच्या दियेसीजीन माये तुका समर्पिल्लें जावन आसा. त्या तुज्या भक्तीपणाक कोंताच्या तेर्साच्या भक्तीपणाक समर्पिल्लें जावन आसा. तर डेनिजिटान ताच्या जिवितांत ताच्या कुटुंबांत तुका मागीर जागो दिवंक फावो कर. ताका आमचें आदी धांवन देवण आयिल्लें तें भक्तीपण ताच्या कुटुंबांत ताणें पळयल्ल्या मरीपात तुजी मजत चड आनी चड ताणें दोडीशें कर आनी तुज्या मजतीन तुज्या हजरपणान ताचें कुटुंबा जिवीत तें सोबोवन दी. संतुश्टी जावं दी. संतोश भरीत जावं दी आनी तुजे सारकें एक पवित्र आनी भाग्यवंत कुटाम पवित्र सभेंत ताका आसा करूंक मागीर निरंतर तुजी मजत दी म्हणून मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरीपात. देव मनीस जालो मिस्तर आमी नियाळ करया आमोरी आमी म्हणया. तुमीच्या बडव्यान मरी एकीच बियाडली पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेश जाली. नमान मरी कृपेन भरली समी तुजी संगता स्त्रिया भितर सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जिजो भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमा खातीर ऋणाधिकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सुमयांची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे ते जावं. नमान मरी कृपेन भरली समी तुजी संगता स्त्रिया भितर सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जिजो भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमा खातीर ऋणाधिकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीसलो आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरी कृपेन भरली समी तुजी संगता स्त्रिया भितर सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जिजो भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमा खातीर ऋणाधिकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाची माय आम्हा पासत विना क्रिस्ताच्या बसनाक आमी पावजोंच्या खातीर माग्या समिया बड्यान बरी कबा दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलें आमी जाणा जाल्या कष्टांनी गुरसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हणून मागता त्याच क्रिस्त आमच्या समिया मरीपात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र जसो आदी तसो आनी सदां सर्वत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र जसो आदी तसो आनी सदां सर्वत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र जसो आदी तसो आनी सदां सर्वत आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हजे रखण्या सर्गीच्या देण म्हाका दिलाय त्या पण म्हजी महत्वच वडाय म्हाका सांबाळ चलय आमेन. या रोसाच्या दिसा घरच्या अल्मासोसर आमी उडास काडून सस्ता विशेष सांगता आमी म्हणी आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमशिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमा खातीर ऋणाधिकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या मरिये आमची मायेची सोसायटी डिजिटल आहेत आनी ताणें आराम करच्या कुटुंबाचेर आमी मागता आसतना आम्हा समेस्तांक ती मजत पावस जावं दी. तिच्या मजतीन ह्या सगळ्या वर्सांत देवाचो मोग बगूंकूच आमकां पावस जावं दी. मागया माये करसून गावया भोडव्या आमच्या तारोकाची लागीं सरया आमोगान वाडती आमकां बचावेची. खेदे वर्ते बाग मोरयेचे
प्रसूत जावचे आपल्या देवा आवयत रे अवकार आमचे सर्वे सांच्यान दीक जावन सोपच्या पडव्या संगी कर्यान मन माहिती आमच्या काची लागी सर्या तिच्या मोगन पडती आमकां बाचावेची. आणि रोसाच्या संभ्रमाचा आशीर्वाद आमी घेवया. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र मंडळीचेर तुमचेर सोमेश तांचेर आपलो आशीर्वाद घालून दी. आमेन. थँक्यू. आमचो उद्देश एकच आसलो. डेंजटा आयच्या संभ्रमीक कार्यांत रोसांत एक जाता आसतना मुखल्या तेज्या लग्नाची विधी सुफळ जावन दी म्हणलें मागणें. सक्कणां सांगाता म्हणून एक वेर्स गायतलें. एक वेर्स गावचो प्रयत्न हांव करता. तुमकां सुरतकल घरांक येता तर म्हाका सांगात येता. गोंया वेचे वाटेर येता कणेरीचें पीक कणेरीचें पीक मुदये वयले तीक रेविवा आमची हो कालबाई. हसलें गेल्लें म्हण. मुदये वयले तीक रेविवा आमची हो कालबाई. लांब सांकळेची समोय माळयेची समोय माळयेची. मॅक्सिम बाब. राया कुळयेची कुवन रेविवा आमची हो कालबाई. इल्लें चड आसलें की ना? आसलें. राया कुळयेची कुवन रेविवा आमची हो कालबाई. गोंया वेचे वाटे लेस पडलो बोशे लेस पडलो बोशे. कॅवंडीज केळ्यांच्या आशेन रेविवा हो काल जाता काजार. आतां कॅवंडीज केळें खंय आसा? बजालांत आसा. मेळटलें नाका परवा. ह्या चलया केपटी परते आनी एवढी मोगान घट्ट ताळयो आमी दिवया. श्री बापाचे आशिर्वाद आमी जे रालतरान सामुहीक तरान मागलें पोनो कुटुंबाचें बेसांव ताका जाय त्या देखून पयलें आवय बापाय फुडें सरा आनीक व्हंकलेक बेसांव दिया. ताजे उपरांत पोदोन मोदोन.
ह्या संप्रदायांत तेन्ना आमकां जायते कश्ट आसले. ह्या कश्टांच्या वेळार आमची शेजारची वडेघरां फिरकसघरां कुटुंबदारां सगळ्यां सांगाता मेळून वजें बांदलेलें वजें एका कडेन दवरतलीं आनी ती न्हांवन बँडार सुडी दिवे काणयोन येताले आनी येता आसतना आदलीं पदां घुमटां पदां सगळीं आसलेलीं आनी रातभर सांगात मेळोन वावर करतलीं रस्त्याच्या राणी लागीं मेहनत करतलीं थोडे टायट जावन पडतले आनीक खुशालाय जातली. आज हे सांकेतीक रितीन करच्याक सगळें कुटाम आयते आसा. कुटाम हांगासर एक जावन बेडा नजर येता आसतना तेच सोबाय तेच संप्रदाय आतांच्या पिळगेक पळोवचे खातीर हे मोडावळ तांणी केल्या. संतोष भोगया आनीक साध्य तर तुमचे मदले कोणी येवन हांगासर तांकां सांगात दिल्यार तुमकां समेस्तांक स्वागत आसतलो. मोगान सांगात मेळया हे संप्रदायाचें कार्यांतलो वांटो संतोशान आमी पळोवया. मोगाच्या वळेन संप्रदाय रितीन हांगासर येवच्या ह्या सक्कड वजेल्यांक म्हज्या मुखेल्याक आमी स्वागत दिवया. साध्य तर मोगान 2 ताळयो दिवन तांकां बरो येवकार आमी मागोवया. ये वकले केले यजमान्या हो म्हणटात. आम्ही वजे काणयन वजाच्या शावर आयल्या भितर येत की येवेत म्हणटात. अरे ये अरे लत्रो ये अरे काय हात करता रे रे ये यारे मुकार ये गच्च यजमान्या हो म्हणटात. येताना इल्लो वेळ जालो आम्ही म्हळ्यार आमचो पुढच्या आपले बोल्लेर तावन सुरू केलो. बोल्लेर डेंजिटाच्या ट्रोसाक एक मुडो बांदलो. थंय गेल्ल्यान एवटींग गोठ्याच्या माळ्यार रिकता एवटींग घराच्या पाट्यार रिकता. मागीर खंय मेळ्ळो. मागीर थंय तावन आमी पुरशांवर आयल्या. भगत राव गो थंय तावन आमी मुखार
ता कोडे येताना हो प्रिन्सान घाल म्हणटा कोत्ताय म्हज्या बिंबलें तें तुरलां म्हूण मागीर पडटा फाटीं वचकी बिंबल्या खातीर काले आसता तुमी बिंबली रस साराक जायचे न्ही देखून मागीर थंय ताकोडे गेला ताकोडे थंय आमच्या कार्डोसा गेल्यांनी एक ज्यूस दिलो बा तांचे कारकुंबडाचो ज्यूस खंय ताका घालें बटाटे घाल्ले घालें थंय तावन बचपा मिशेर एक पाटाकी म्हणी पळयल्यार छट पांय उखलचट थंय तावन बचप्या आयले आमी बचप्या येताना रोशनान तेंकडी नीट्ट करून बसला माग काल्याक तेंकडी बोंडे कुट्टूंक रे मागीर कशे बोंडे कुट्टून बोंडे काडले थंय तावन शीत आमी नागोरे गेल्या कर्नाडी सागर थंय ताची तेंडली गे हाच्या तेंडल्या फाटल्यान थोडोसो वेळ तसो वेळ जावन शीत आमी खापी काडायल्या थंय कुतनी गेलें कुटां मासावळे तांणी दुकोर तांबलो थंय गेल्ल्यांत हो लाद्रू पेद्रू आनी उराय आसा पळय दुकराची शिमटी धरून गेल्या ते दुकटाची शिमटी धरल्यार दुकोर मेळटा तो वल्लूचो दोरो उडोवन शैलूच्या दोऱ्या वयल्यान बिडचो हाच्या फाटल्यान धांवून पुरो जालें मागीर आमचे स्त्रियो आत पळय स्त्रियो ती कान्ने म्हूण एक कोयतो काडून घेवन माडू माडी कळ्ळें जाल्यार जाय पूण धांवली दुकोर खंय मेळटा ताच्या फाटल्यान लाद्रू आनी पेद्रू सोडून शिरो मुखार आयल्या आमकां टायम इल्लो गरज न्ही टायम मेंटेन करूंक देखून मागीर मुखार आयल्या कुळूर धोंड धरली थंय आमचें एक आमी कंट्री गेल्यार रे देखून थंय रोन्यामान तयार करून धरला थंय या म्हूण मागीर मुखार आयल्या मुखार येवन आमी शीत रोन्यामा घर येताना व आतां पियेतात की मागीर पियेतात पिट्टा शिकूनसो शीत मागीर आतां थोडे आमच्या जोक्या मानांनी बरें म्हळें आतांत जाय म्हूण वो काच्च्या फाटी गेल्लो आणखी येवना ताच्या मागीर शीत हेज्या माने आमचो थंय गेल्या तो 4 वरां गुडान बसला खंय ताका बरो टायम मेंटेन ताका बरो करतालो थंय गेल्ल्यान गुडान कोंब काडून भायर आयलो ताच्या मागीर तिसले वाठारांत ताणें गेलें बोकडी धरली खंय ती बोकडी हळे कितली पुडपुडिता पळय हाका कुवाळो गेल्यार बारी बरी जायत न्ही गे ताच्या मागीर थंय थावन आयल्या मुखार आयल्या एक तांचे 4 फेरी कालें आमकां केल्लें गालीचे आमकां डान्स करीचे म्हूण कालें करचें आतां डान्स करतात की ताच्या पयलें आयिल्लो मुडो काडून गेलो मनीस तो तिनावन तो मुड्या समेत तो आसा जड आमडो वय, तीन गळशे तांदूळ आसा यजमाने पहिले मुखार सरा आणि पान पडवता दिया तांकां पान पडवता दिया आणि पान पडवता दिवन जाल्यार उपरांत मुड्या हात दिया आतां जाल्यार एक सिस्टम आदलें सिस्टम म्हळ्यार देव बरें करून आयलें पान पडवता यजमाने मुड्या हात दी आणि मुडो दे मुडो आणि आता पुरा वजन देवया लोकलेक दवरा सगळी तरान दवरा त्या बुकडी कितें तुजे मोगेन दवर गो तुजे बिमलें खंय रे हिजी नाड बिमलें दाखय दरा चकडान दरा वरवीं पुरा तिके पाटी दवरा पाटी तुमकां नाचोवंक संद्राप जातलो आनी पाटीन दवरचें खंय जाल्यार नाचोवंक आहा खंय आमकां एक पोस संग नाचोवंक आसा हे घरचे यजमान्या ओ म्हणटा नाच येत गे पोसंग येत गे कंडी जावन इल्लो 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 सरोपी इल्लो म्हणून म्हाका सडसड जालो सडसड जाताना म्हज्या तकलेक सडलो कितले फावटी सरोपी येवन गटरांत पडलो हे इल्लो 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 सरोपी येलो इल्लो म्हणून म्हाका सडसड जालो सडसड जाताना म्हज्या तकलेक सडलो कितले फावटी सरोपी येवन गटरांत पडलो
एक दीस सोरोप येवन घरा येतलो शिळयो सोडून घर मुंचींतून दार बोडयतालो चेडवांचें तें हॉस्टेल म्हणून नेना आसतलो सोर सोर म्हणून म्हाका पोलिसांक दिलो पोलिसांनी म्हाका धरलो आनी जैलांत लटलो आमल पेर वताना म्हजो मांडो तासुल्लो पोलिसांनी म्हाका धरलो आनी जैलांत लटलो आमल पेर वताना म्हजो मांडो तासुल्लो इल्लो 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 सोरोप येलो इल्लो इल्लो म्हणून म्हाका सडसड जालो सडसड जाताना म्हज्या तकलेक सोडलो कितले फावटी सोरोप येवन गटारांत पडलो एक दीस टायट जावन घरा येतलो लोकन लोकन वाट सुकून मार्गार पडलो बायल म्हजी किस दिता म्हणून सोपनेलो पळोवंक गेल्यार तोंड म्हजें पेटोलें वतलो स्टेशन रे बावा वडलो एक रेडो रावुल्लो बातेन म्हणून चिंतून म्हजे लुंगी सापतलो स्टेशन रे बावा वडलो एक रेडो रावुल्लो बातेन म्हणून चिंतून म्हजे लुंगी सापतलो इल्लो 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 सोरोप येलो इल्लो इल्लो ये घरचे येजमान्या हो म्हणटात का तू जें उतार आयकून आमी गाणं गायली बाटली येवन आणखी बाटली येवच्या पुढे आयल्यो पुरा वरव्यो वस्तू सांगता गेला आणि तुमच्या हजारपणारच हांगासर आमी संप्रदायाचे कार्यांत आनी थोडो वांटो करून दिवंक आसा त्या देखून आयलेली वजेली सकट हांगासर बगलें जावा आनी आतां संप्रदाय प्रमाणे नारळ पडया आनीक कुवाळो शेंदया आनीक नारळ कांची प्रक्रिया हांगासर करया उपरांत तुमकां बाटली ताच्या पयलीं बाटली ना अय्यो देवा रावा हांगासर रावा रावा सकट रे. हांगासर रावा लायनी रावा रे हेच मजा कोयतो हातान आनीक सोललेलो नारळ दी आज सलयेचो रोस त्या देखून सलयेच्या कार्यांत सडावत मावळे मुंडासगार त्या देखून मावळे दोग जाण आसात रोनी बाब आसा आनीक तसोच योजीन आसा दोगूच जाण न्ही हे या तुम्ही मुखार या येजमान या नारळ नारळ आनीक कोयतो तशेंच योजीन हे या मुखार या तेंच बाय हातांत ते ट्रे घेवन दवर मग असं मावळो राय तुझे पासोत या रस समाजाच्या कार्यांत संप्रदायान नारळ पडत असताना मावळ्या राया सर बरे माग एक मार दोन गुडके पूण हात सांभाळ होळी आमकां दाखय बरें आतां येजमान बाय मुखार सर येजमानेच्या हाती ती होळी हातान दरकार नारला होळी आतां येजमाने तुका काम आसा एक मिनिट मोदोरनीक मुखार आपया आनी तशेंच आखय मुखार येवं ताचे पयलें सोबीत तरान एक नारळाची वळी घेवन एक फोटोक एक पोज दी पळय आतां मोदोरनीच्या हाती एक वळें आनी तशेंच आखयच्या हाती आनी एक वळें बरें
सर मोगान तुम्ही ते घेतला आणि आता वेळ आयला तुम्ही कान्यार बसून नारळ कांदुका पण त्या पहिले बापले राय मुखार या एक आदळो हांगासर दवरा हा तिथल्यार पुरो आणि आता आदळ्यार बस आदळ्याचेर बसून दोन अर्धा घर आणि एक मोगाच्यो ताळयो दिया बापल्या रायांक बोवा पुरो बायन हांगासर ताणी आदळ्यार बसून कुवाळो अर्धां केला आणि ताजे कुडके केल्यात पुरो देव बरें करो डेन्सिस्टा तुका एक काम आहा तातूंत कितले कुडके जाले मेज 8 कुडके जाले तर 8 वर्सांनी 8 भुरगीं जायचे आणि आता कन्यार बसा मांद्री आसा तर मांद्री नाल्यार शिरोती सोडया आणि कन्याचेर बसा हांगासर पळया कुटुंबादरा सगळा सांगता म्हणल्यान आणि मोगान बरो न्हू रोज नार्ल कांतला आता कांतलेल्या या नारळ ताव न्हू यजमान बाय मोठ मार हात उबार आणि गट्ट नारळ पीळ आणि हांगा तर रोज देवते आसा एक मोगाच्यो ताळयो आमी दिवया सोबीत तरान हे कार्य संपन्न केल्या खातीर देव बरें करूं बेंडाना उठया आणि आयलेले ओजेली सक्कळ सांगता मेळा एक नाच नासा ताच्या उपरांत पाटली ताच्या पयलीं पाटली ना Come on, people! Everybody! होकल एक एक गया डेंसिटा के गया आणि आता वेळ येयला तकलेल्या या सक्कड ओजेल्यांक तांची तान बघावंक बतणाच्या गुडद्यांतले या विलायती हांव नेणा पण मेळटा येजमान्या खंय आसाय बटली उबार
कोणाक मेळना डेंजला मेळे आतांच्या तरणाट्यांक वता बाटले खंय लिपयतात म्हण ये रे बाबा मुखारी तो एक यजमानी आनीक आतां उबार बाटली आनीक देवरूक आतां बाटली मेळ्ळी म्हण सांगून पिवन पडचें न्ही रोसाच्या रांडेला वचून सगळी रात वावरूंक आसा वावरलेल्या उपरांत आनी तुमी सक्कड सांगात एक पडे मोगाच्यो ताळयो ह्या सक्कड वजेल्यांक आमी दिवया अपुरबायेन हें कार्य संपन्न केल्ल्या खातीर देव बरें करो सभे मदल्या बाटलीवर नाका मात मेळची न्हू तुका हो आनी एक आयली दोन एक आय एक फ्री आनी मावळो मेळचो ना वेळ आयला आतां हुकलेक एक सांगातीन तालास कन्यूची ह्या कार्यांत येदोळ मुसोर आपल्या आवय बापाय सांगाता बाबा सांगाता कुटुंबादारा सांगाता आसले आनी फुडल्या कार्यांत ताका एक सांगातेण ह्या कुटुंबादारांनी तलास केला मालदेडी जावन ह्या कार्याक सोबाय दिता रीना मस्करेनस फादर मुल्लस मेडिकल कॉलेज नर्सिंग कॉलेज हांगासर ते वावर करन आसा सोबीत बावली सोबीत दिसता नर्सिंगांत कॉलेजीन आसा म्हण कळना काही म्हणी धाव्यांत PUC नासले बरें दिसता रीना मस्करेन घट्ट ताळी आल्सो शिवोर आमी दिवया प्लीज कम वेल आय डोंट नो वेदर यू वूड लायक टू शेअर समथींग अबाउट डेन्सिटा या सम सिक्रेट्स हे काही म्हणी ताच्या विशयान सांगूंक जाय जाल्यार सांग बा कांय भिया नाका ये ना ना नेलोच येता ते आनी आतां वेळ येयला सकडांक जेराल बेसावांक आमी अवकाश दिता उबी रावया हात उबारून उजो हात होकलेचेर उबारून धरया सर्गी बापाचे आशिर्वाद मागया आनीक ताका मुखार रोसाक बसोवच्या कार्याक कांय तें करया सर्गी बाप तुका आपल्या सुगाम आशिर्वादांनी नटव देवा बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे व्हडलें बेसांव बरें आतां आपूण वर शिवरान तांकां आमी बरो येवकार मागया